अरे पाड पडलेले न्हू. पळया हो रस्तो खंयच्या परिस्थितीन आसा आनी रस्त्याच्या सायडीक हे रोड कशे उबे आसा. सांगून सांगून थकलो हांव. आयज हो वन एक्ट प्ले करता. कितें एक मनीस कामाक वयतालो, हो वन एक्ट प्ले करून दाखयता. एक मनीस कामाक वयतालो, कामाक वयताना तो स्लीप जावन ह्या गटारान पडलो आनी त्याच्या पोटान हे रॉड घुसले. कितें आनी तो कितें म्हणटा ते काव्याच्या मार्फत तुमकां वाचून दाखयता. आयका, फॉर्म्युला फोरान फोंडान घातलो, फॉर्म्युला फोरान फोंडान घातलो. काय बरें कामाक हांव आसलो, संवसार म्हजो बरो आसलो, फॅमिली वांगडा हांव खूब खूश आसलो, केन्नाच कोणाच्या वाटेक नासलो. आयज ह्या सरकारा खातीर हांव फसलो, आयज ह्या सरकारा खातीर हांव फसलो. हांव कामाक वयतालो, गाडी हांव सदांच सवकास चलयतालो, दुसऱ्या गाडयेक सायड दितना हांव भाजकावलो. तोल म्हाजो गेलो, ब्रेक मारलो, स्लीप हांव जालो, गटरांतलो रॉड म्हाज्या पोटान गेलो. दुखीन जीव म्हाजो नाका जालो. म्हजी कसली चूक नासली, चूक आमदाराची आसली. म्हजी कसली चूक नासली, चूक आमदाराची आसली. ह्या सगळ्या कामांक परमिशनां नासली, राजकारण्यांक पयशांची आशा आसली, तेंच्यांनी ही नाटकां करूंक नासली जाल्यार आयज म्हजी पाळी येवची नासली. तेंच्यांनी ही नाटकां करूंक नासली जाल्यार आयज म्हजी पाळी येवची नासली. आमदाराक पयशाचे पिशे लागले, तेचे कुकर्म आयज आमकां भोगचे पडले. ह्या आशेच्या खड्ड्यान पडून लोक मरपाक लागले. दी म्हाका करून लोकांक त्रासान घालपाक लागले. मेले रक्ताचे पैसे करपाक लागले. आमच्या लोकांक हो फॉर्म्युला 4 नाका आसलो. पयशाच्या आशेक आमदाराकूच तो जावो आसलो. आमच्या लोकांक हो फॉर्म्युला 4 नाका आसलो. पयशाच्या आशेक आमदाराकूच तो जावो आसलो. आमकां दिसता तेका हेतून बरो वांटो आसलो, ना जाल्यार तो असो लोकांच्या जिवार उठपाक नासलो. हेका निवडून हाडून आमचो लोक फसलो. पाड पडलेल्यांनी 2 किलोमीटर गटार फोडला. सरयांनी भरलेलो गटार उगडोच सोडला. आयज हांव त्या गटारान पडला. अशें दिसता एक रोड म्हज्या पोटान घुसला, म्हजो एक पांय मोडला. कशें रे तुमच्या तोंडार पाड पडला. सरकारी अधिकारी हेका कारणीभूत आसा, मंत्री आमदार कारणीभूत आसा. तेंच्यांनी ही भयभीत परिस्थिती निर्माण केल्ली आसा. आयज पयशा खातीर ह्या लोकांच्या जिवार उठलेले आसा, आमच्या रक्ताक आशाल्ले आसा. जो कोण हांगा पडटा तेका आमचो आमदार जबाबदार आसा. जायना म्हाज्यान आतां, सोडटा आजू. हांव आमदारा खातीर ह्या गटारान पडोन आक्षी नेतान मेलो.